सोम्या काळजान मोजा आयलाय कोरो संतोस म्हाका दिलाय सगलोच म्हाका तुजोच केलाय मोगान तुज्या म्हाका बोलाय. लुकाचें शुभ वर्तमान. जेजू नायन म्हणलेल्या एका नगरांत गेलो आनी ताचे बरोबर वेताले ताचे शीस आनी खूब लोक. नगराच्या दारवंट्या लागीं पावतना आवचीत एक मेल्ल्याक पुरूंक व्हरताली. तो आपले आवयचो एकलोच पूत आसलो आनी ती एक विधवा. तिचे सांगाती नगरांतलो जायतो लोक आसलो. तिका पळयतच तिचे चुचुरे करून जेजून तिका म्हणलें, रडूं नाका. आनी फुडें वचून ताणें तिड्डेक हात लायलो. तिर्डी व्हरपी थांबले आनी ताणें म्हणलें, तरणाट्या, हांव तुका सांगता, उठ. आनी मेल्लो तो बसलो आनी उलोवंक लागलो. आनी जेजून ताका ताचे आवयचे आदीन केलो. सगळीं तोटाकली आनी देवाची तुस्त करून म्हणटाली, एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजला आनी देव आपले पोरचेक भेट दिवंक आयला. आनी ही ताची खबर आख्खे जुद्या सोर भोंवतणी गांव बोर गाजली. देवाचें उतर हें.